जीवन क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो, पास्काच्या ह्या काळार आमी आसाव आनी विशेश जावन पेंतेकोस्ताच्या त्या परबेक आमी तयार जावन आसाव। येदोळसू 4 हप्ते आमी पास्काच्या काळांत करसिल्यात आनी 3 हप्त्यांनी पेंतेकोस्ताची परब, पवित्र आत्म्याची ती परब आमी आचरण करतले। आमी हर एकली पवित्र आत्म्यातय जिवंक आशेता। पवित्र आत्म्यातय सोम्याक मानवोवची तसली धराळ येतेस्त फळां आमी दिवंक आशेता। आनी ह्या खातीर आज देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता आसतना त्याच पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया। सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोवन ये, वाडोवन ये म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया। सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोवन ये, वाडोवन ये। सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोवन ये, वाडोवन ये। देवोवन ये, वाडोवन ये। देवोवन ये, वाडोवन ये सताच्या आत्म्या, उजवाडाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या, आमचे देवोवन ये। उतर आमी आयकोंक वेता आसतना सोम्याचें उतराचो संदेश आमी समजून घेवच्याक आनी त्या संदेशा प्रमाणे आमचे जिवीत आमी जियोवच्याक हे पवित्र आत्म्या आमकां तूं बळवंत कर। दैवीक समजणी, दैवीक जनवाय तूं आमकां लाभय। तुज्या कृपेन आमकां तूं भर। मोरये आमचे बोमोगाळी माये, आयच्या दिसा विशेश जावन तुका आमी मान करता आसतना बोमोगाळी माये आमचे पसत विनंती कर तुज्या पुता जेजू लागीं। नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू। बगेवन ती मोरये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। देवाचें उतर आतां आमी आयकत आहों। जुआंवच्या वांजेलांतावन अवस्वर 15 वाक्य 4 तावन 8 पर्यंत। जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो। जशें एक फांटो वाली थंय एक जाव रावल्या खरीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जाव रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकनात। हांव दाखवाल, तुमी फांटे। जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेस्त फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात। म्हजे थंय रावन आसलेल्याक फांट्या बरी कातरून उडयतले आनी तो सुकून वेतलो। तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात। तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावशी जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें। तुमी येतेस्त फळ दिवन म्हजें शिस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता। देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सांत पावलो रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अवस्वरांत 9व्या वळींत पवित्र आत्म्यातय आमी फळां दिवचें आनी क्रिस्तातय आमी जियोवचें ह्या विशयांत आमकां खरी समजणी दिता। एक 7 वर्तें तो थंयसर उगडापे करता। तो म्हणटा, देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार
तुम्ही रक्तामासाचे अपेक्षेप्रमाणे नाही, बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशेप्रमाणे जियेतात. आणि जाचे तेही क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो नाही. स्पष्ट उतरांनी मगाच्या भावनो भयणीनो सांपावलो आमकां आमी क्रिस्ताचे जावन जिये तर क्रिस्ताक मानवोवचे तसली फळां आमच्या जिवितांत आमी दी तर पवित्र आत्म्यांतय आमी जिये. पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी आमच्या रक्तमासाच्या वडण्याक फाट करून रक्तमासाच्या वडण्याचे जैत व्हरून समेच्या कृपेन जियोंक फुडें सरजे म्हणून तो आमकां सांगता. आतां समे आयकलें जाचे तें क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय म्हणटा. तर मगाच्या भाव भयणीनो हे उतर आमी इल्लें गुडाळ समजोवचें जाल्यार एक सवाल आमच्या मतींत उदेता. देवाच्या उतरा प्रमाणे क्रिस्ताचो कोण जावन आसा? क्रिस्ताचो कोण? क्रिस्ताचो जो व्यक्ती जावन आसा जाचे तें क्रिस्ताचो आत्मो आसा. जाचे तें क्रिस्ताचो आत्मो आसा तो क्रिस्ताचो. आनी हें मगाच्या बाबतींत आमी समजून घेवचें. सोम्या जेजूची आमी म्हणटा आसतना आमी क्रिस्तांव म्हणटा आसतना सोम्या जेजू क्रिस्ताचो तो आत्मो आमचें तें आसा वा ना म्हणल्यार सवाल आमकां समय विचारूंक आसा. जर आमी हे सवाल आमकां विचारून आमची परिक्षा करूंक पळयता तर कशी आमी ती परिक्षा करची? हाऊ डू वी टेस्ट वेदर वी ट्रुली हॅव द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट? देवाच्या उतरांत मगाच्या भाव भयणीनो सोम्यान म्हाका उगडापे केल्ल्या प्रमाणे आमी थोडे संगती आमच्या गमनाक हाडून परिक्षा करयेत. आनी 4 संगती भोव गरजेचे हातूं आमी आज नियाळ करया. ह्या 4 संगतीक एकेकाक 25-25 अंक आमी दिले जाल्यार 4 सांगाता घालतना 100 अंक जातात. आमची आमकां परीश करूंक जाता. 25 अंकान म्हाका कितले अंक मेळ्ळे म्हणटा आसतना 4 घालता आसतना टोटल अंक आमकां लाभतात. परिक्षेचे दीस भुरग्यांक आमचीच क्रिस्ती जिणेची आमी परिशीलन करून आमचें मौल्यमापन करूंक व्हरतो अवकाश जावन आसा. हाचो उद्देश मगाचे न्हू आमी सोम्या तें जायते वळून जावं जियेचें म्हणल्या खातीर तो आमचो उद्देश जावन आसा. कितेंय आमचें तें सोडून आसा तर तें सारकें करूंक सोम्या आमकां अवकाश दिता. तर पयलें मगाचे न्हू क्रिस्ताचो आत्मो जर म्हजें तें आसा म्हूण हांवें सांगत जाय तर जेजू बरी हांवें म्हज्या जिवितांत मोग करूंक शिकत जाय. जेदवा सोम्या जेजून केल्ल्या बरी हांव म्हज्या पेल्याचो मोग करता तर हांवें सांगीत म्हजें तें क्रिस्ताचो आत्मो आसा. आतां सोम्या जेजून कसो मोग केलो? म्हाका भाव भयणीनो आमी समजता सोम्या जेजून आमचो केल्लो तो मोग कुर्साच्या मरणा पर्यंत आपणाक कालतो करून केल्लो तो मोग भोव विशेष मोग तो जावन आसा. ह्या संवसारांत साबार तराचो मोग आसा. ग्रीक भाशेंत 3 शब्द उपयोग केल्ले आसात. मोग म्हणल्या त्या कोंकणी शब्दाक या लव म्हणून म्हणटा आमी इंग्लिशान शब्दाक ग्रीक भाशेन 3 शब्द मेळटात. एक म्हणटा हांव इरोस म्हणलो शब्द उपयोग केला. तो कुडीकच्या आकर्शणा संबंद जाल्लो मोग जावन आसा. म्हणून जाता तें आमकां वो पळोवंक मेळटा. कुडीच्या आकर्शणेक कुडीचो तो लैंगीक वडणी तावन उपजोवचो तो मोग. म्हाका भाव भयणीनो तो कुडीक मात्र सीमीत आसलो तसलो मोग इरोस. पूण म्हाका भाव भयणीनो थंयसर अनेक शब्द उपयोग केला. फिलिया म्हणून फिलिया म्हणलो शब्द अनेक मोग शब्दाक उपयोग केला. तो शब्द मोग एकामेकांत दाखयता पूण तातूंत संपूर्ण निस्वार्थ ना. दाखला सांगचे दोगा इश्टां मदलो
तो मोग जावंक पुरो, या आवय बापाय आनी भुरग्यां मदलो मोग जावंक पुरो, भाव भयणी मदलो मोग. ह्या मोगान मोगाच्या भाव भयणीनो केदाळा थोड्या मापान स्वार्थ पळोवंक मेळटा. म्हजें इल्लें बरें पळोवन म्हाका जाय जाय म्हणलें आशा थंयसर आसा, ताका फिलिया म्हणटात. मनशाचो मनशान एकामेका दाखोवचो तो मोग म्हूण सांगयत. पूण मोगाचे न्हू तिसऱ्या हंताचो तिसऱ्या थराचो तो मोग आनी एक सुद्दां उपेग केल्लो जावन आसा आगापे म्हणून ग्रीक भाशेंत. तो दैवीक मोग. मनीसी हो मोग करूंक शकता, कित्याक देवान मनशाक रचतना आपल्याच सारक्याचो आनी सुरपायचो कर्ण रचला म्हूण देवाची उतर सांगता आसतना तसो मोग देवान आमच्या काळजांत घाला आनी आमी तो मोग एकामेका थंय दाखोवंक शकता. तो निस्वार्थी मोग आपणाचो स्वंत फायदो आशे नासतना संपूर्ण तरान आनेकल्या खातीर हेरां खातीर समर्पण दिल्लो तो मोग. तो मोग मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्यान आमकां दाखयल्लो तो मोग. असलो मोग केदाळा म्हज्या जिवितांत आसा. थोडा वेळ सांगेत हांव सोम्या बरी जेजू क्रिस्ता बरी मोग करूंक शकता. मात्र न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ताचो तो स्पिरीट म्हणजे तें आसा. जेजूस आमकां सांगता जोहांच्या वांजेलांत 13व्या वसवरांत 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 वळीन हांव तुमकां एक नवो उपदेश दिता म्हणटा जेजू. हो नवो उपदेश कसलो? जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय आनी ह्या मुखांत्र तुमी म्हजे शिस म्हणून सगळ्यांक कळीत जातलें. ह्या मुखान तुमी म्हजे शिस म्हणून सगळ्यांक कळीत जातलें. मोगाच्या त्या खातीर पयलें आमकां सोम्यान दिला पूण ताचें शिस जावन आमी जेवचें म्हळ्यार ताणें कसो आमचो मोग केलो त्या रितीन आमी एकामेकाचो मोग करचो. 25 मार्कान मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां असो विचारूंक पळोवया कितले मार्क्स हांवें म्हाका दिवयेत. जेजूच्या त्या मोगाच्या स्पिरितांत हांव जिवन सांगे म्हणल्यार सवालाक ते जाप जावन. दुसरें मोगाचे भाव भयणीनो जर तर क्रिस्ताचो आत्मो म्हजें तें आसा तर हांव जेजू बरी म्हाका दुखयल्ल्यांक बोगसूंक तयार आसा. पूण जेजून आमकां दिल्लें तें बोगसाणें कसलें जावन आसा. बोगसाणें म्हळ्यार इंडिफरन्स न्ही. म्हाका ताजें पडोवन वचना तो कितें करून दी म्हणल्यार चिंतपान तसलें न्ही बोगसाणें. ह्या बोगसाणें ताणें अशें केल्यार ताका बोगशिता म्हणल्यार चिंतपान न्ही. तें मनशा चिंतपाचें बोगसाणें. पूण म्हाका न्हू दैवीक बोगसाणें तें कसलें जावन आसा. तें बोगसाणें कसलेंच शर्त नासतना दिल्लें बोगसाणें. अनकंडिशनल फॉरगिवनेस म्हणटा आमी. कसलें शर्त ना. सबार पोटी आमी बोगसूंक फाटी सरता शर्तां घालून. ताणें बोगसाणें मागल्यार हांव बोगशितां. ताणें अशें केल्यार हांव अशें करतां. हें मोगाचें न्हू आमी शर्त घालता कंडिशन घालता. पूण देवान आमकां जोडून दिल्लें सोम्याच्या त्या कुर्सा मुखान ताच्या मरणा मुखान बोगसाणें अनकंडिशनल कितेंच शर्त नासतना तें बोगसाणें कित्याक आमचें तें आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो कुर्सांत हांव सोम्यान दिलें तें बोगसाणें तो व्हड सोम्याचो स्पिरीट क्रिस्ताचो स्पिरीट आमचें तें आसा. जेजून कुर्सार उमळटा आसतना बापाक उलो मारलो. लुकाच्या वांजेलांत 23व्या वसवरांत आमी तें वाचता. बापाक उलो मारलो आनी ताणें म्हळें बापा तांकां बोगशी ते कितें करतात तें ते नेनात. ते कितें करतात तें ते नेनात तांकां बोगशी म्हूण सांगलें. तशेंच भगेवन स्टेफानानी ताच्या मरणाच्या वेळार आपल्या दुस्मना खातीर मागलें तांकां बोगशी म्हूण बापाक सोम्याक ताणें उलो मारलो. मोगाच्या भाव भयणीनो बोगसाणें एक दैवीक गूण जावन आसा. टू फॉरगिवनेस इज डिवायन. एक बरयणार हॉरेस बुशेल म्हणलो बरयणार म्हणटा फॉरगिवनेस इज मॅन्स ग्रेटेस्ट नीड एंड हायेस्ट अचिवमेंट म्हणून. एक मुळावी गरज मनशा कुळाची जावन आसा बोगसाणें. रोटी कपडा मकान आमी मुळावी गरज म्हणटा. मोगाचें आमकां तें जाय आमच्या कुडीक. पूण मनशापणी ह्या संवसारांत आमी जे तर तें बोगसाणें देवान आमकां दिवचें तें बोगसाणें आनी आमी एकामेकाक दिवचें तें बोगसाणें भोव गरजेचें जावन आसा. ह्या बोगसाण्याच्या स्पिरितान मोगाच्या भाव भयणीनो केदाळा आमी जियेता. देवाचें बोगसाणें तें स्विकार करून तें बोगसाणें देवान आमकां दिल्लें
शर्तां बीन दिल्ले ते बॉक्सान एकामेकाक केदाळ आमी दिता मोगाचे न्हू तवळ आमचे थंय खरेपणी क्रिस्ताचो स्पिरीट आसा म्हूण सांगयत. आनी एक 25 मार्क आमी हांगासर ऍड करयत. तिसरें मोगाच्या भावनो भयणीनो आमी समजता सोम्या जेजूचो स्पिरीट तो आमचे थंय आसा म्हूण जाल्यार आमी जेजू बरी मागण्याच्या स्पिरितान वाडटा. आतां मागण्याचो स्पिरीट जेजू थंय आशिल्लो तो कसलो जावन आसा. आमी म्हणटा मोगाचे न्हू सबारपुटी आमी आमच्या कुटुंबांत तेर्स करता, ह्या संगाता फिरगजेंत येवन मिसाचें बलिदान भेटयता, मागणें जावन आसा. विविध रितीन आमी मागण्याक हजर जाता, आमी मागता. वैयक्तीक रितीन आमी मागण्यार वेळ करता. मोगाच्या बाबून हे सकट बरेंच, पूण ह्या सगळ्यांत कसलो तो मागण्याचो स्पिरीट आसा हें गरजेचें. हें सवाल मोगाचे विचारूंक जाय. जर तर खरो मागण्याचो स्पिरीट जेजूचो तो मागण्याचो स्पिरीट आमच्या मागण्यान ना, आमचे मागणें एक आवाज मात जाता, एक बायली रीत जाता, बिकम्स अ रिच्युअल, अर्थरायज जाता. मोगाच्या बाबडीनो खऱ्या मागण्याचो स्पिरीट जेजू थंय आमी पळयता. कसलो तो स्पिरीट जेजून सो आमकां शिकयलें तें मागणें, आमच्या बापा मागणें, त्या मागण्यान मोगाचें न्हू सोम्यान सो मागण्याचो स्पिरीट कितें म्हूण आमी आमकां समजता. थंयसर जेजू म्हणटा बापाक उलो मारता, आमच्या बापा म्हूण आमकां सांगूंक शिकयता. देवाक आमच्या बापा म्हूण उलो मारूंक शिकयता. म्हज्या बापा म्हूण उलो मारूंक शिकयना, आमच्या बापा म्हणटा. म्हळ्यार देव आमचो मोगाळ बाप, म्हळ्यार आमचो तो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो सांबाळणार, आमचो जीव दातार म्हणलो तो संबंद देवा थंय आमचो जिवो जायजे आमच्या मागण्यांत म्हणून सोमी आमकां शिकयता. आनी देवा थंय म्हजो संबंद तो म्हजो बाप म्हणून तो जिवो जाता आसतना मोगाचें न्हू थंय अनेक कूस आसा. ते अनेक कूस कशेली, देव जर तर म्हजो बाप हर एकली त्याच देवाची रचना, तशें देवाची भुरगीं म्हळ्यार हेर सगळीं म्हजी भाव भयणी, आमी एकामेकाक भावा भयणी बरी लेखूंक थंयसर जेजू आमकां कोलो दिता. आनी तो जावन आसा तसो मागण्याचो स्पिरीट. ह्या देखून मागणें म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू कितें आमी सांगची उतरां न्ही, पूण हो संबंद देवा थंय बापा थंय आनी आमच्या पेल्या थंय म्हळ्यार भाव भयणी ओळखून घेवन तो संबंद मोगाचें न्हू केदाळा गूण जाता, थीर जाता, घर जाता. थंयसर आसा खऱ्या मागण्याचो स्पिरीट. तो स्पिरीट मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जेजू थंय पळयता. आनी तो स्पिरीट ताचे थंय आसल्या वरवीं तो आमकां मागोवंक सांगता, बापा तुजें राज येवं. केदाळा असलो मागण्याचो स्पिरीट आमचे थंय आसा. आमी देवाचें राज आशिता, देवाचें राज येवं दी म्हणून त्या राजा खातीर वावुरता. तुजी खुशी जावं म्हूण तो मागता. देवाची खुशी, देवाचें योजन म्हज्या जिवितांत कितें जावन आसा त्या खातीर मोगाचें न्हू आमचें काळीज जत्रेकता. आनी देवाचो तो ताळो आमच्या मागण्या जिवितांत सदांच आयकूंक आमी तयार जाता. आमचे मागणे आवाज जावन उरना, पूण सोम्याक आमच्या काळजांत हांवन आयकूंक आमी सदांच आयती जाता. आनी ह्या वेळा मोगाच्या बाबडीनो ताचें राज येवं, ताची खुशी जावन मागता आसतना आमी हर एकल्याच्या गरजा खातीरय मागता. आमचो दिसपडतो ग्रास म्हूण सोम्यान आमकां शिकयलें, आमचो म्हजो दिसपडतो ग्रास न्ही, आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां समेस्ता खातीर हर एकल्यान कश्टां दुखान पिडेन आसल्या पासून, अडचणींत आसल्या पासून हर एकल्याच्या गरजांत पावोवंक आमकां तें बरें मन दी म्हणून आमी मागता. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी म्हणून. आनी सर वायटाचें जैत व्हरूंक आमी देवाचो आदार मागता. कित्याक आमची अस्कत गाय, आमचें उणेपण आमी वळखून घेता. आमचें अस्कत काय उणेपण कितें आसा तें आमी वळखून घेता आसतना देवाच्या आदारा विणे हांव वायटाचें जैत व्हरूंक सखाना म्हणल्यार स्वता वळखून घेता आनी देवाचो आदार मागता. आनी त्या आदारान मोगाच्या बाबडीनो आमी एकामेकाक बोगसूंक शकता. जशें देवान आमकां बोगशिलां त्या रितीन आमी एकामेकाक बोगसूंक शकता. मोगाचें असलो मागण्याचो स्पिरीट आमचे थंय आसा जे म्हणून जेजू आशेता. आनी ह्या खातीर ताणें तें आमकां मागणें आमचे बापा मागणें दिलें जावन आसा. सबार पोटी आमच्या सबार भाव भयणींनी म्हाका फोन कर सांगचें आसा, फादर हांव इतलें मागतां म्हजें मागणें कित्याक देव आयकना म्हूण म्हाका समजना फादर.
हांव मस्त मागता, कित्याक म्हजे मागणें देव आयकना. मगाच्या भाव भयणीनो, खरेपणी आमी समजूं जाल्यार देव हर एक आमचे मागणें आयकता. ह्या गूढ संबंधांत देवा थंय आनी पेला थंय आमी केदाळ खऱ्या मागण्याच्या स्पिरितान मागता, हर एक आमच्या मागण्याक देव कान दिता. आमी चिंतिल्ल्या बरी न्ही, आमी आशिल्ल्या बरी न्ही. कित्याक देव थोडे पटी येस म्हणटा, तुवें आशिल्लें तुका मेळून जावन दी म्हणटा, थोडे पटी तो नो म्हणटा. ते आमी समजूं जाय. मगाच्या देवाची ती जाप. थोडे पटी देव म्हणटा वेट म्हणून, तुवें तयार जाय जाय, कितें तूं मागताय तें घेवंक तुवें तयार जाय जाय. आनी थोडे पटी देव म्हणटा तुवें मागिल्ल्याच्या की कितल्या सडीत बरें हांव तुका दिवंक आशेता, तूं घेवंक तयार आसा गी. आर यू विल्लींग टू रिसीव बेटर दॅन वॉट यू आर आस्कींग फॉर. मगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या मागण्याच्या स्पिरितांत देव सोम्याच्या त्या मागण्याच्या स्पिरितांत कितें जाल्यार आमी आसां, देव आमच्या जिवितांत कितें आशेता तें आमी घेवंक तयार जाता. त्या देखून कसली जाप देवाची ती जावं, ती जाप आमी स्विकार करूंक संपूर्ण तयार जाता. तो जावन आसा मगाच्या भाव भयणीनो जेजूचो मागण्याचो स्पिरीट. कित्याक थंयसर गेत्सेमनी मळांत आमी जेजून मागतना पळयलें जाल्यार जेजून मागलें 7 दीस जाल्यार बापा ही खाल्स म्हजे वयली निवार म्हूण ताणें सांगलें. पूण मगाच्या न्हू थंयसर जेजू रावूं ना. तो म्हणालो बगार म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी जावं. मगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाक उलो मारता आसतना ताची खुशी, ताची योजन, ताचें मांडवळ आमच्या जिवितांत आमी दिसतांच सोदूंक आनी त्या मांडवळी प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमी आदार मागूंक जाय. तो जावन आसा खऱ्या मागण्याचो स्पिरीट. आनी एक 25 मार्क आमी हांगासर कुर्सुवेत कितले मार्क्स ह्या मागण्याच्या स्पिरितान आमकां मेळटात म्हूण आमी पळोवया. चवथे मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचो स्पिरीट, क्रिस्ताचो स्पिरीट जर आमचें तें आसा तर आमी जेजू बरी सेवेक तयार जाता. सदांच एकामेकाची जेजू बरी सेवा करता. जेजू म्हळें हांव आयलां सेवा घेवंक न्ही बघा, सेवा दिवंक. मगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ती धर्मांत आमी पळोवंक जाल्यार सेवा एक भोव वर्ते पात्र घेता. आज आमच्या समाजांत पळयता, आमच्या भारत देशांत पळोवंक जाल्यार मगाचे न्हू आमी खाली 2.5 या 3% आसा क्रिस्तांव, जाल्यार कितली सेवा करची जाल्यार संस्थे आमचे आसात. आमची इस्कॉलां जावंक पुरो, आस्पत जावंक पुरो आनी हेर सेवेक सक्ता लोकांची सेवा करता संस्थे सुमार 30-40% म्हणसर आमचेच आसात. मगाचे सकल संस्थे पळयले जाल्यार क्रिस्तांवांचे. कित्याक सेवा वर्तें स्थान घेता आमच्या क्रिस्त जिवितांत. आनी जेजूस मगाचे आमकां त्या निमाण्या जेवणाच्या पयलें तो आमकां देख दिता, आपल्या शिसांचे तो पांय धुता. हांवें तुमकां कितें केलें तें समजलें म्हणून विचारलें ताणें आपल्या शिसांक. जशें हांवें मेस्त्रीन तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. मगाच्या भाव भयणीनो, एकामेकाची सेवा आमी करूंक केदांच तयार आसूंक जाय म्हणून सोमी आमकां शिकयता. निस्वार्थी ती सेवा, मान पदवी आसून या कोणी पण म्हणजे उसार जे म्हणल्या खातीर न्ही. आनी असले अवकाश मगाच्या बाबतींत आमकां साबार फावो जातात. आमच्या कुटुंबांतच आमकां असले अवकाश आसात. आमी करची ती सादी कामां, ल्हान ल्हान कामां, दिसपरती कामां, जावं पुरो कुजनान करचें तें रांदप, या तोटान करचो तो वावर, या ऑफिसान करचें तें काम, कितेंय तें जावं ल्हान तें ल्हान काम मगाच्या बाबडीनो केदाळा सोम्याच्या त्या वर्था मोगान आमी तें करता. थंयसर सेवेचो कोरो स्पिरीट आसा. हांव कितें करतां तें म्हज्या सोम्या खातीर ताच्या मोगान करता. आनी हेंच मगाचें हांव पळयता. मदर तेरेजान दुबळ्या धाकट्याची सेवा केली. खोडकाराचे ते घाण येवचे तसले आंग नितळ केले, ते घाय नितळ केले. आनी तिका विचारल्या वेळार तिणें म्हळें हांव हर एका ह्या खोडकारा थंय सोम्या जेजूक देखता. मगाच्या बाबतींत कित्याक सोम्या जेजू थंय तिचो मोग तितलो गुंडाय नाशिल्लो, तितल्या गुंडाय सोम्याचो मोग करूंक ते जो मोग सोम्यान म्हाका दिला तोच मोग हांव म्हज्या भाव भयणी ते वांटून घेता. आनी सेवे मुखांतर तिणें तो वांटलो. मगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां हर एकल्यांक सोमी ताच्या स्पिरितान भरून यथेश्ट फळ आमी दिवचे म्हूण आशेता. जेजून सांगिल्ली त्या ओपारीन ते दाखवाल आनी फांटे म्हळ्यार ओपारीन मगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां पळयता जर आमच्या जिवितांत आमी फळ दी जाय तर ताचे ते आमी एकवटान रावप जाय. जर सोम्या तें वाली तें आमी एक जावन रावना तर आमी फळ दिवंक शकना. आमी सुकोवन गेल्ल्या फांट्या बरी जातल्या. पवित्र आत्म्याची ती विशेष फळां आमच्या जिवितांत दिसून येतली तर तो दयाळाय, मोवाळाय, तो मोग, संतोष,
हे सकड स्वधमान हे सकड फळां मोगाच्या भावना आमच्या जिवितान दिसून येता तर बारपू मापान सौम्या जेजू तें आमी सदांच एकवटान आसूंक जाय. हे एक वर्तें भाग सौम्यान आमकां फाव केला. पवित्र आत्म्याच्या त्या परबेक आमी तयार जाता आसतना एक वर्तो काळ आनी थोडेच हप्ते आमकां उरलेले जावन आसात. मागीर आमी विशेश जावन सौम्या जेजू लागीं सौम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भरूंक अशें हांव पवित्र आत्म्याची ती वर्ती फळां आमच्या जिवितांत तुका मानवोच्या रितीन हाडूंक आमी आशेता. आनी ह्या खातीर सौम्या तुजो आधार आमकां जाय, तुजी कृपा आमकां जाय. आमी अस्कर जावन आसा, आमी परत परत सौम्या परता ह्या संवसाराच्या वंदवण्याक आमी आकर्शीत जाता. हर एका वायटाचे जैतून सौम्या जेजू तुजो आधार आमकां जाय. तूं आमची दाखवाल. आमी फांटे म्हणले सत वळखून घेवन आज नव्यान आमचें जिवीत सौम्या तुका आमी समर्पण दिता. आमकां सदांच तुजे ती एकवटान दवर. तुका मानवोची ती वर्ती फळां आमच्या जिवितांत उर्जीत करूंक, आमच्या कुटुंबा जिवितांत मोग मैपा समाधान शांती दादोसकाय बळेपण स्वधमान ही सकड दयाळाय आनी काकूळट वाडाशे कर सौम्या जेजू. सडन सर तुका महिमा दिवंक आमकां तूं फोव कर. आमकां कितेंय सौम्या तुजे तोंड पयस वचोंक तूं दिनाका. पूण तुज्या कृप्याच्या जिवीत आमी भरपूर रितीन जिवच्याक सौम्या तुज्या आशिर्वादान आमकां बोर. प्रत्येक जावन आज हे देवाचें उतर आयकून आसा सर म्हज्या भाव भयणीक सौम्या जेजू तांच्या कुटुंबाच्या सौ संद्यांक तांच्या सकड तांच्या वावरांत तांच्या कश्टांत दुखान सौम्या तूं सांचो आधार जा. सभा तरेची खंत बेजाऱ्या तांकां आसा सौम्या. सभा तरेचे कळवळ वळवळ तांच्या जिवितांत आसा सौम्या. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी कोरोना पिडा सोडटा आसतना कितलेशे जण सौम्या खंगास जाल्ले आसात, कितले जाण निराश जाल्ले आसात. आनी कशें आमचें जिवीत वतालें म्हणल्यार ती खंत बेजार आसा सौम्या. हर एकल्याक तूं सुद्दां धैर्य दी सौम्या. खरो भरवूस तूं दी तांच्या जिवितांत. केदेंच तांकां निराश जावंक दिनाका सौम्या जेजू. पूण तुज्या मोगाच्या वेंगेन तांकां आरोवन धर. तुज्या पवित्र आत्म्या ते सौम्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं बळवंत कर आनी समाधानाचे मोगाचे शांतीचे जिवीत तांणी जिवोवच्या सौम्या तूं तांकां फोव कर. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळोन ये. सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळोन ये. देवोन ये वाळोन ये. देवोन ये वाळोन ये. हालेलुया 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 हालेलुया. सरस्पो तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन आमेन आमेन. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जुल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता सिल्विया फर्नांडीस सांतेकट्टे तावन, सुजान ग्रेस सिक्वेरा बॅरिन तावन, प्रेसिल्ला मिरांदा बचपे तावन, जॉली डिसोजा पेर्मानूर तावन, रुपा रोड्रिगस मालाड तावन. तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मिसां पेटयतात. ग्रेटा आनी एलियास लोबो कल्याण नगर तावन, ऑस्वर्ल्ड आनी प्रमिता डिसोजा अंबरनाथ तावन, फ्रॉस्टर आनी लेमिना नित्यादर नगर तावन, रिल्सन आनी क्लॅरिटा डिसोजा पेर्मानूर तावन, फेलिक्स आनी बेनेडिक्टा डिकोस्टा अंबरनाथ तावन, प्रकाश आनी वीना मतायस बेंदूर तावन, रवी रॉडनी आनी प्रमिला फेराओ कुलूर तावन, सविता आनी फ्रँकी डायस, आल्बन आनी लियान लोबो. तशेंच अर्गां मिसां भेटयतात. विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, ऑस्वर्ल्ड आनी रिटा फर्नांडीस कल्याण नगर तावन, अनिल पिरेरा मुंबय तावन, जीवन डिसोजा वेलेन्सिया आतां आयर्लंड, जोसेफ डिसोजा तिरपूर. अर्गामीस इवा आनी
एका फर्नांडीस अर्गामिस डॅफ्नी अल्फोन्सो मुल्की पलिमार तावन अर्गामिस शांती नोरोन आनी कुटुंब कुवेट बऱ्या भलायके खातीर अर्गामिस मिशेल लोबो आनी कुटुंब मिरा रोड जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरुपूर चार्ल्स पिंटो बेंगलुरू तरशमी क्रास्ता पडील तावन आनी तशेंच इराद्या खातीर मिसां भेटयतात अनिल डिसोजा आनी कुटुंब कोडिकाल बऱ्या भलायके खातीर स्टेला बर्बोजा कांदरपाडा प्रवीण पिंटो आनी कुटुंब फलनीर आयरीन रोड्रिगस आनी कुटुंब घाटकोपर आयरीन सिक्वेरा किन्नीगोळी राजेश नाडार बांदूप आनी तशेंच सरिल्ले आत्मे बसोतू आमी विशेष रितीन मागया पुलगंदींतले आत्मे बसोतू मिसां भेटयतात सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन सिसिलिया डिसोजा रुजय देवादीन सिल्वेस्टर डिसोजा आत्तूर देवादीन कस्टोडियो एस्टली डिसिल्वा कल्याण देवादीन मार्शल डिसिल्वा उडपी देवादीन दुल्सिन सिसिलिया डिसोजा फजीर देवादीन एंटोनी आनी क्लारा लोबो गोरेगांव कुटमांत अंतरलेला बसोत गोवियस कुटमांत अंतरलेला बसोत मीस पिडेता कोशा गोवियस वकोलाम देवादीन एवलिन आनी जवाहर गौडा मुंबई देवादीन प्रभु आर्थर पेरेरा पडुकोणे देवादीन लॅन्सी सिक्वेरा मुलुंड देवादीन रीना पिंटो वामंजूर देवादीन मायकल पीटर आनी सेबॅस्टिन डिसोजा फजीर पुलगंदरींतले आत्मे बसोत मीस भेटयता फ्रिडा बॅरिन तावन देवादीन एंटोनी रेगो आनी सेबॅस्टिन पायस बॅरिन कुटुंबांत अंतरलेला बसोत रेनॉल्ड उडपी तावन देवादीन फिडेलिस पेरेरा नोरीन जॉन जेरोलिन आनी अल्बिनो अनिता डिसोजा गोंयांत तावन देवादीन लुईस फर्नांडीस गोरेगांव देवादीन एंटनी सिक्वारा मँगलोर देवादीन कुटुंबांत अंतरलेला बसोत मिस भेटयता फेलिक्स बेनेडिक्टा डिकोस्टा अंबरनाथ देवादीन फादर थॉमस क्रास्ता लखनौ देवादीन शशि गुप्ता पुणे देवादीन रेमंड मतायस पुणे देवादीन लेडविन डिसोजा ताने देवादीन रेजिना फर्नांडीस मुंबई देवादीन लिली डिसोजा दुबई देवादीन डेसी डिसोजा सुरतकल देवादीन फ्लोरिन बरेटो देवादीन ग्लॅडिस तावरो पवाई मुंबई तावन हे सर इराद्या खातीर आनी आमच्या इराद्या खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी काडया दैवी गायना बखांत A8 पेज 22. गव्यानो में ये गीता मी नावड्या मी आमच्या सोम्या वंदून ताका बघते नामी करसिया मी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजाकिवीची महिमा ताची करताम का विस्मी पृथ्वी दिन वाजता ताची वडवी काय रसना वाकंता ताची वडवण काय गाव्या नवे ये गीता मी नावड्या मी आमच्या सोम्या वंदून ताका बघते नामी हरसिया मी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मा एक तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. क्रिस्त म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आज जावन आमी एक नवो म्हयनो आराम करता. तो जावन आसा माय म्हयनो. मोरी मायेक समर्पिल्लो म्हयनो. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा म्हणजे मेच्या 1 तारखेक म्हणजे आयच्या दिसा इगर्ज मता सांज जुजे वावराडी हाचे फेस्त आचरण करता. सांज जुजेक मान करता, नमान करता. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार सर वावराडे खातीर मागया. देव तांचेर आशिर्वाद करून तांचे वावर सफळ जावन दी म्हणून देवा कडल्यान मागया. हे पवित्र बलिदान फवत बरी पेटोवचे खातीर आमकां आमी तयार करया. आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उसगण्या उसा सांगता. मनान चिंतून तनाव उसरून वायट धरून हांवें जायती पातकां केल्यात.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासून भुरगे संपार मरिये जगादी दुताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बेनिनो म्हज्या खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करता. आत्मन प्रार्थून मागता. सर्वदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. Amen. Somya kakutka, somya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, somya kakutka. प्रार्थुया. सर पुदुदरा सर रचनाच्या रचणारान देनिया मनशां काम करचे मन तुवें निर्मेलाय आपल्या हाताच्या वापरान पवित्र गुटां पोसला. भगवान जुजेची आमचे कधी विनंतायेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायता ते काम करूंक सकत दी आनी तूं बसयता ते इनाम जोडून पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याक फुडांची येता आनी रोजवर चलयता ससनाच्या ससना. Amen. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. देवान म्हळें आमच्या स्वरुपा असो आनी आमच्या सारके असो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर सरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस आपलो अधिकार आसलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें आपले सगळे पृथ्वे वयलीं सर बिंव दितलीं झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर रानवट मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राण्यांक, सर जिन्सांचें तण आनी झाडां खाणा खातीर दिता. अशें जालें. देवान आपलें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो सवो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी तांची नटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हातीन घेतिल्लें काम संपयलें. आपलें सगळें काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. कित्याक सगळें रसून जातच त्या दिसा ताणें विशव घेतिल्लो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावचे आदीं, पृथ्वी संसार तुवें रचचे आदीं, ससनातावन ससनापर्यंत तूंच आमचो देव. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. मनशानो धुळीक पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक पाटी धाडटाय. 1000 वर्सां तुज्या दोळ्यां मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा त्या रातीच्या एक पारा सारकी. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. आमचे दीस मोठवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. तेन्ना आमच्या काळजांक मेळटली जणवाय. पाटी परतून पळय सरस्परा, केदोळ पर्यान रागार रावताय. तुज्या साकरांचे तुका सुरसुरे दिसो. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. दीस उजवाडटना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. अशें आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्याक दाखय. तुज्या सेवकांक तुजी महत्कार्यां पळोवन दी तांची भुरगीं तुजी खरी महिमा. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. उद्गार. Hallelujah, hallelujah.
Alleluia. दिसान दीस आमचो हार बार घेतिल्ल्या देवाक जावं महिमा आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तोच Alleluia. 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 सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे असो. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया. तो वळू जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो थंय तांच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवन आयकोन वेसमी जाल्लो लोक म्हणटालो खंय तावन हाकाय जानवाय आनी असर्यां करची पदवी हो सुताऱ्याचो पूत न्हय मरी म्हणटात ही ताची आवय न्हय आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुखाना आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना आनी तांकां बावट नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड सर्यां केली नात. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हणजे मोगाळ भावानो आनी भयणीनो देवान मनशांक दिल्ल्या सभा देण्या पैकी वर्ते देणें जावन आसा वावर या काम. वावराचो आरामस देव त्या देखून देवान रचनेचे काम आराम केलें रचनेचे काम हाती घेतलें. देवान 6 दिसांनी ताची सगळी रचना रचली आनी 6व्या दिसा मनशांक म्हणजे आमकां ताच्या सरक्याचो आनी सुरप्याचो करताना रचलो आनी तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा सडा आनी संवसार बरा. आनी उपरांत दर्याचेर आसलेल्या सर मासल्यांचेर अंतराळच्या सर सुकण्यांचेर सर जनावरांचेर मनजंतीचेर अधिकार चलया म्हूण ताणें सांगलें. वय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो हो अधिकार जावन आसा तांचो वेपार करचे खातीर न्ही देवान रचली ती रचना पोस करचे खातीर तो जावन आसा अधिकार. तेच आमचें काम जावन आसा देवाचे रचनेचो पोस करचो आमचें वर्तें काम जावन आसा. वावर आमच्या जिणेंत आवश्यक वावरा विणे जियोंक असाध्य त्या देखून सांब पावल तेसलोनिकेकारांच्या 2 पत्रांत अध्याय 3 वळ 10 अशें म्हणटा कोण काम करून इन्कार करता ताका उपास पडोंक सोडा. वय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमच्या जिणेंत वावर आवश्यक वावरा विणे आमी जियोंक शकना. आज आमी सांत जुजे वावराचें फेस्त आमी आचरण करता. सांत जुजे एक कश्ट मनीस नाजरेंतान तो जियेलो सुताराचें काम करून आपल्या कुटुंबाक जेजूक तशेंच मोरयेक ताणें पोसलें. आज आमी प्रत्येक जावन सर वावराडे खातीर मागया. ह्या कोरोना म्हणल्या कर्गा वरवीं 12 जाणांनी तांची कामां होगडयल्यात. काम ना
काम नातल्यार पयशे नात पयशे नातल्यार समाकडे जेवंक ना वय म्हज्या बगल भावान भयणीनो सबार लोक आजकाल काम नासतना मार्गार पडल्यात घरा भितर बसल्यात भुकेन वळवळतात तेसल्यांक ह्या मिसाचे बलिदान वेळार सुम्याक अर्पून दिवया आमेन मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दावान पेटो हाडून आयल्या कानिको हे बापा मोगान त्यो मोगान तुवें आमकां दिल्लें धन दिर्वे सगळे आमचे वांटून घेवच्याक दुबळ्या मोदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्प देवा बापाक मंत्र जावन मागात हे तुमच्या आनंदले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्पुरा तूं अपरिमीत काकोतीची सर भगवन झुजाची परब समोर आमच्या कश्ट वापराचो फल हो दाकाचो वायन गंवाचो उंडो आनी दाकाचो वायन आमी तुका भेटयता जेजूच्या ह्या बलिदाना बराबर सगळे आमच्या वापराचो जिवीत आमच्या बाबा भयणची पासत ओपलेले मोगाचे समर्पण जावं दी म्हूण नम्रतेन कालसन आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारां सस्नच्या देवा सर्व काणीन सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निदेशन आमच्या फायद्याचो भगवन झुजाच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखाणता तुजी किर्ती वाक बरगडता ह्या नितीवंत मनशाचें तुवें आमकां देव माते सोपती जालोय आनी ह्या विश्वासी आनी शन्या चक्राक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्यावरी मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान बापाय बरी पोस्ट सांबाळलोंक तुवें तांकां विसलोय जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीसेल दरबार तुजी तर महिमा वाखाणता तांचे संगत तुका आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची जन तुज्या पवित्रत्वान ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत आपल्याच कुशेन कसमून सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मीस घेयात आनी खायात
ही म्हजी करून तुमचे पासून समर्पणची. त्याच बरें जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांडले पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत, पातकांचे भक्षणाक मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसले वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bawartas good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उडोवन सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केला देखून आमी तुका देन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोदला आमी समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारिल्ल्या तुज्या पयस वेळाच उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, पेटा पावल सोल्डाना आमच्या कोळी बापा आनी सगळी एजकी वर्गा बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून म्हळ्यान ती आमच्या बाबा भयणची काकूत कर. तांकां आनी तुजे शिकत म्हळ्यार समेज सांग तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेज तांचे दया कर म्हूण मागता. ओंकार मरी देवाची माय संगाती, सांजचो दिसो पती, भगवन निर्मितान सर्व काळी तुका मनवण्याच्या सगळ्या भक्ता बराबर शास्त्रांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू पवित्रतेच्या एकपणा, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका, ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वांची आज्ञा मनान धरून त्याने शिकले प्रार्थना दीर्घ घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमची चुकयल्या आमची तशी आमची पातकां आमकां आनी आमकां ताळणेंत बंदूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सगळ्यांचे भाग आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरोवशें असले केला आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय. जोडकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस बेश्या भोवतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रचवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मोग आसूं आनी एकवटाचो गुर्तो जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शेले संसाराचे पाप करता ती शेलेच्या जीवन आपेलान ती सुभागी. तुमचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका लायकी मेळटली. तुन सोम्या बरवसो
तुन सौम्या भद्रासरो रक्षक तू धैर्य दिवसो जिन येजूजा जय दिवसो अत्रेकाच्या कुंभारच्या मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं पवित्र सक्रमेंतांत तुम पवित्र सक्रमेंतांत खरंच हजर आसा म्हूण हांव पात येता खरोच हजर आसाय म्हण हांव पातयेता हांव चड वस्त प्रास हांव चड वस्प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसा तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीन रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो न्हू हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें तावन कितेंच हांवें जेजू तुजें तावन कितेंच हांवें वेगळ्याच सांग म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावं म्हाका सोडी नाका आमीन आमीन प्रार्थया सर्वेस्पुरासर मनशांचार पोसणारा ह्या स्वादीक सर्गींच्या जेवणांत तूं आमकां पोसताय ताचे गटायेन भगेवन जुजेच्या पावलांनी चलोवंक आमी आनी आमचे बराबर सुमेस वावराडी हात कामाचे महत्व ओळखोंक आमच्या बाबा बेंचे सवास खातीर वावरूंक अशें आमचो वावर फळादी केल्या उपरांत भगेवन जुजे बराबर तुजे वेंगेंत सस्नगे सुखान शांती आमकां सोडून फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताचें नांव वे आमेन. कोरोना पिड्या वरवीं कश्टातल्या पासून मागणे सर पुदुदार आनी काकुलदार देवा तूं सगल्यांनी सर रचनाचो तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिरेस जाल्ल्या खातीर करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीन स्नान कर पिड्या लागल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक गूण कर सोद वावरांत आसान त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीन वखद सोडून काडीश जावं सरकारान आनी भलायकी चिंतून वावरड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जुक्ती मेटा काडीची तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये भाग्यवंता जुजे देव मायेच्या पती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शारती जुजे बापा पाव तू म्हाका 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 मोगाळ पुता सोवे औंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां बगेन कुसाचे करुवें देव आमकां आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी बळयले आमेन.